बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्यानो सांपावलोनो कोरिंगारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 6 अध्याय 2 वळतावन आमी अशें वाचता. पळया ऐन वेळ होसुतो सोडवणेचो दीस होसुतो. वय मोगाच्यानो आमी प्राजीत काळार आसाव. कुरपेचो वेळ हो देवा लागीं फाटीवेचो एक विशेष वेळ हो. देवाचो आमी आदार मागया. ताच्या वाटेन चलोंक आमी परतवया. आमची पातकी जिणी फाटली जिणी सांडून जेजूच्या वाटेन वता आसतना त्याच जेजूचो आमी आदार मागया आनी गावया गायन आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आमच्या गायन बुकांत पेज नंबर 31 A22 आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. Sacramental Aradhan Aradhan Swadik Sacramental Bhakti Manan Kaltya Karzan Kaltav Tuka Nama Kaltav Tuka Nama आमका मोगासो ग्रास दवरतो आमच्या आत्म्यासो जिवितासो उंड तूं आमका मोगासो ग्रास दवरतो आमच्या आत्म्यासो. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालेता हर एक दिसा बगच्याक तुका आमी अत्रेकता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक. सोम्या तूं बरो गवळी जावन आसाय. सदांच आमकां जीव दिताय जीवन दिताय. सर्गावेची वाट तूं आमकां दाखोवन दिताय. तुंच जावन आसाय सत वाट जीवनपण. जिविताच्या जरीक आमी सदांच राखून रावता. तुजें ताव न्हू तें जिवीत आमकां मेळटा. कृपा आमकां मेळटा. दादोसकाय आमकां मेळटा. जें कितें आमी आशेता तें सगळें तूं आमकां दिताय. सोम्या सदां दीस तुजें जिवीत आमी आशेता. तुज्या आत्मीक खानाक आमी लालेता. बरी एका दिसा तुजे संगी आमी सोलोंक आशेता. तुज्या वाटेन आमी सोलोंक आशेता. सतानितीच्या वाटेन प्रामाणीकपणान बक्षण्याच्या स्पिरितान आमी जिवंक आशेता. तूं आमकां सदांच जाय सोम्या. आमच्या काळजांत तूं ये. आमच्या कुटुंबांत तूं ये. सगळ्या मनशा कुडा थंय तुजें रास तूं कर.
आनी तुजी वाट तूं आमकां दाखय. सुकोन गेल्ले आमकां तुज्या शेळ्यांक तुज्या बापाच्या गोपान तूं फाटीं हाड सोम्या. तुजे विना आमी कितेंच करूंक शकना. तूं संगी आसल्यार सैताच्या वाटेन आमी चलतले. बरो गोळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो. जिविता जरीत आमकां पावोचो. बरो गोळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवचो. जिविता जरीत आमकां पावोचो. तुजे जिवीत आशेत आत्मी खाणाक लायता. हर एक दिसा तुझे संगी चलोवंक आशेत. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. भक्ती मनान कालक्या काळजान करता तुका नामान. करता तुका नामान. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आमचे जीवन तुझ्या पायांतळा आम्ही समर्पण दिता. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाचनो खरी एका दिसा सोमी आमकां आपयता आमची पातकां रडोवंक, आमच्या पातकाची दूख धरूंक आनी नव्या वाटेन एक स्वतंत्र व्यक्ती जावन जिवंक तो आमकां आपयता. संतोषान आमी जिये जय, ददोसकायान आमी जिये जय, नितळ निर्मळ आत्म्यान आमी जिये जय म्हणून सोमी आमकां उलो दिता. जोएलाचो पुस्तक 2रो अध्याय 12वी वळतावन आमी अशें वाचता. सर्वेस्पर म्हणटा, उपास करून रुदान करून हुस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया. तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां. सर्वेस्पर आमच्या देवाशी परतून येया, कित्याक तो मोवाळ आनी खाकुलदार, सोंसणीक आनी दयेन भरलोलो आनी केस्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. केस्त लावचे विशीं सर्वेस्पर देव सुरसुरता, कित्याक तो मोवाळ खाकुलदार, सोंसणीक दयेन भरलोलो. आनी तो सोमी ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाकाल हांगासर आमचे समोर आसा. तो आमकां आपयता हुस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुज्या काळजान आतां तरी तुमी म्हजेशी फाटीं येया. वय मोगाचनो, ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना संवसाराच्यो साबार संगती आमकां देवातावन पयस व्हरतात. आमच्या काळजा मनांत साबार देव आसात,
ते पितीसपणाचे देव, संवसारी संगतीने भरलेले देव आमच्या काळजा मनांत रास करतात आनी निजा देवाक आराधन करूंक आमकां सोडिनात. नीज देव जावन आसा जेजून दाखयल्लो देव, खाकुलदार, मोगान भरलोलो देव, बिनमोतीन भरलोलो देव, कणवळ्यान भरलोलो देव, सर्वांक सोडवून हाडचो देव आनी तस्सो देव मोगाच्या न्हू ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हांगासर आमचे समोर खरोच हजर आसा. तो आमकां आपयता, येया तुमी म्हजे सरशीन सर वजन वावयतल्यानो, कश्टाक वळख जाल्ल्यानो येया म्हजे सरशीन आनी हांव तुमकां विशेव दिता, संतोश दिता, दादोसकाय दिता. जें कितें तुमी अपेक्षितात तें सगळें हांव दिवंक आयतो आसा. येया म्हजे सरशीन. तुमचें वटपण, तुमचो गर्व, अहंकार सगळो सांडून म्हज्या पांयां तळ्ळा तुमी येया. हांव तुमकां विशेव दिता, संतोष दिता, दादोसकाय दिता, शांती समाधान दिता. जें कितें तुमी आशेतात तें सगळें हांव दिता. पूण तुमी सबारपटी म्हाका सांडून पयस वेतात. हांव नाका कशें तुमी जियेतात. तर मोगाच्या न्हू त्या धन्य देवाक आमी आराधन करया, ताची स्तुती आमी गावया, ताच्या पांया तळा सरपडो न्हू आमच्या काळजा मनांत आसची सर तेसा अत्रेक आटे विटे सगळे ताका आमी समर्पण दिवया. कित्याक तो बरो, कित्याक तो आमच्या उण्यापणांतय सुरसुरता. तसो मोग तो आमकां दिवंक सदांच आयतो आसा. आमची काळजां मनां, आमचे आत्मे, आमचे सर्वस्व ताका आमी समर्पण करना. आमच्या जिवनांत ताका आमी उलो मारया. तो आमकां आपयता आयच्या दिसा तुका आनी म्हाका. जेजू म्हाका आनी तुका आपयता. ताच्या वेंगेंत रावंक, ताच्या मोगांत रावंक, ताणें दिवची सडवण आपणावंक, ताणें दिवची सुटका आपणावंक, पातकातावन पयस रावन ताच्या वेंगेंत रावंक. जेदू आमी ताच्या वेंगेंत रावता जायते फळ आमी दिवंक शकतले. हांव बरोवन वमतोच्या मापान फळां बरीत आमी जातले. हांव संवसाराचो उजवाड जावन आमी जियोंक शकतले. हांव मीठ जावन आमी जियोंक शकतले. हांव त्या सोम्याक आमच्या जिवनांत आमी स्वागत करया. तो जेजू तुका आनी म्हाका आज आपयता ताच्या वेंगेंत रावंक, ताणें दिवचें बक्षांनी आपणावंक, ताणें दिवची सोडवण आपणावंक, ताणें दिवची सुटका आपणावंक. जेजू आज तुका आनी म्हाका आपयता. आमी गावया गायन जेजू म्हाका आपयता. आमच्या नव्या गायन बुकांत पेज नंबर 110 E4 जेजू म्हाका आनी तुका आपयता. आमा सोमेस्तांक तो आपयता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू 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 सकड आमी सांगाता म्हणया. जेजूचें नांव आमी आपोवया. जेजू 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 जेजू
सांगता जेसू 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 वय सोम्या जिन्येंत आमी खंगल जाताना खंती दुखीन आमी बुडोन आसतना सोम्या तुका आमी उलो मारतना आमकां कितेंच उणें जावचें ना कित्याक तूं आमची सोडवण जावन आसाय तूं आमचें तारण जावन आसाय तुंच आमचें बोगसाणें जावन आसाय तुंच जावन आसाय आमची वाट सत तुजें तें आमकां मेळटा जिवणपण तुजें तें मेळटा नवें जिवीत जेजू आमच्या जिवनांत तूं ये आमच्या काळजांत तूं रास कर केदींकच आमकां सांडिनाका सोम्या जिणयेंत कंगाल जाताना खंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणें ना जिणयेंत कंगाल जाताना खंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणें ना जेजू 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 जेसू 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 सोम्या तूं आमचे पासून तूं कुर्सार मेलोय आनी सांगतास आमची सर पातकां तुवें तुज्या कुर्साक किळावन तुवें आमकां सोडून हाडली तूं बरो गवळी जावन आसाय सोम्या सर्गावेची वाट तूं आमकां दाखोवन दिताय सदांच तूं आमकां राखताय तूं आमकां पोसताय आनी आमकां तूं सांबाळताय कित्याक तूं खरोच सोमी जावन आसाय आमचो देव तूं जावन आसाय केदींकच तुज्या भुरग्यांक तूं सांडिनाय तुवें आमकां तुजें इश्ट म्हूण नापयलाय साकर न्हय सोम्या तुजी मांडावळ आमच्या जिवनांत तूं आमकां जारी कर तुजी सर योजना सुफळ जावन दिता आमच्या जिवनांत तुज्या वाटेन सोलोंक तूं आमकां आदार दी सोम्या मोगाचें न्हू धर्मदूतांक बरयल्लें पत्र अध्याय 16 16 वोल्तावन आमी पावलो आनी सिलास बंदेंत आशिल्ल्या विशयांत आमी आयकत हांव पावलो आनी सिलास बरी खबर प्रगट करीत आसतना ताका धरन तांकां दोगांयकी धरन बंदेन घालो जेजूचें नांवच ह्या संवसारांतलें काबार खरी जय ताच्या नांवाची नाश करी जय म्हणून तांणी ह्या दोगी शिसांक पावलूक आनी सिलासाक बंदेन घालो 25 वोल्तावन आमी वाचतां सुमार मोद्यान रातीर पावल आनी सिलास मागणें करीत देवाची स्तुती गावन आसले हेर बंदिवान खाण दिवन तांकां आयकताले तेदवा एकसाने एक कठीण भुंयकांपणी जाली आनी बंदे साळाची बुन्यादच हाल्ली
तक्षणांस दारवाटे सक्कड उक्ते जाले आनी बंदिवानाच्यो सांकळी तुटोवन पडल्यो. बंदिशाळाचो अधिकारी न्हिदेंतलो उठलो आनी बंदिशाळाचे दारवाटे उक्ते आसलेले पळोवन बंदिवान सक्कड सुकोवन धांवल्यात म्हूण चिंती लागलो. मोगाशानो, जेदू आमी जेजू समोर दिंबेर पडोवन कलतेपणान भक्तीपणान मागता ते दळा सर सांकळी तुटोवन पडटात. आमच्या काळजाच्यो सर पातकाच्यो सांकळी तुटोवन पडटात आनी आमकां सोडवून लाभता. तर मोगाशानो, जेजू समोर दिंबेर आमी पडोवन जे कितें सांकळी आमकां आनीकी बंदेन दवरतात, जे कितें भेंबिरांत खावजेनी आमकां देवातावन पयस दवरता, ते सगळे आमी जेजूक समर्पण करया. ताका आमी उक्त्या ताळ्यान उलो मारया. सोम्या, हे आमच्या काळजान सर तराच्यो सांकळी आमची पातकां खाण उडय आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी तूं आमकां बर. नवें जिवीत तूं आमकां दी, सोडवण तूं आमकां दी. गलातकारांक बरयल्लें पत्र 5 अध्याय 20 आनी 2 वोल्तावन आमी वाचता. देव आमकां पवित्र आत्म्याच्या फळांनी भरता. जेदू आमी खलतेपणान भक्तीपणान विधेयपणान मागता पवित्र आत्म्याची फळां देव आमकां दिता. मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, बोळेपण, स्वदमन ह्या सर संगतींनी देव आमकां भरता आनी जें कितें मिसांव ताणें आमकां दिलां तें जारी करूंक जाय ती कृपा तो आमकां दिता. तर मोगाच्यानो, आमच्यो सर गरजो, आमची तेसावां देवा समोर आमी ह्या घडये दवरया. तो आमकां ताच्या देण्यांनी भरता. नवें जिवीत तो आमकां दिता. दादोसकाय तो आमकां दिता. आनी सर पातकाच्या सांकळेंतले आमकां तुटोवन सल्वसावाच्या वाटेर स्वतंत्र व्यक्ती जावन आमकां जिवंक आदार दिता. तर आमच्यो सर गरजो आतां आमी देवा समोर दवरया. जल्म दिवस आचरण करता कॅल्विन कॅस्टेलिनो वालेन्सिया तावन. पयलो जल्म दिवस आचरण करता रेलन मोंतेरो न्यूझीलैंड मुक्का तावन. 62nd जल्म दिवस आचरण करता फ्रीडा अल्मेडा विरार तावन. 30 वर्सांचो जल्म दिवस आचरण करता रेनिटा डिसोजा जेरीमेरी तावन. जल्म दिवस आचरण करता स्टेला पिंटो किन्नीगोळी तावन. 50 वर्सांचो जल्म दिवस आचरण करता प्रवीण तावरो दायजी वर्ल्ड. 32nd बर्थडे आचरण करता रॉनसन गॅब्रियल डिसोजा मुंबई तावन. हांच्या सर्वां पासत आमी मागया. सांगातास बर्थडे आचरण करच्या सर्वांचो उगडास काडन आमी म्हणया, आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. सबार जण आज खासदाराचो दिवस आचरण करतात आनी देवाक अर्घां दितात. तांचो सर्वांचो आमी ह्या घडये उगडास काडया. 32nd वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करता लियो सिंथिया सिक्वेरा. देव
तांकां बरें खाजरी जिवीत फावो करून दी, संतोश भरीत खाजरी जिवीत तांकां फावो करून दी, एकवटान माया मोगान जिवोवचें भाग तांकां लाभोवन दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. सबार जाणांनी देवाक अर्गामीस हांगासर भेटोवन दिल्लें आसा. थँक्स गिवींग मास ऑफर्ड बाय फ्रेडरिक कॅस्टेलिनो फ्रॉम एक्सिडेंटा तावन राखून व्हरच्या खातीर देवाक तो अर्गां दिता. संगतस बऱ्या भलायके पासत मिसाचें बलिदान भेटयता. शानीत डिसोजा जेरीमेरी तावन देवाक अर्गामीस भेटयता. कीर्तन क्रास्ता हारवा तावन तांचे संगे आमी मेळोन म्हणया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. विशेष त्या सवा पासत सबार जाणांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां. बऱ्या भलायके पासत मिसाचें बलिदान भेटयता. फ्लोरा मोरस खुशाल नगर तावन विशेष त्या सवा पासत प्रत्येक जावन एग्जामांत पास जावच्या पासत बरे रिजल्ट येवच्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयता. शर्ली खर्डोजा मणिपाल तावन हांची सर त्या सवा देवा समोर दवरून आमी म्हणया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. संगतस मेलिटा डिमेल्लो मैसूर CA एग्जामांत पास जावच्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयता. वृंदा उडुपी कॅन्सर तावन ताका सुटका जाय म्हणून मिसाचें बलिदान भेटयता. ही सर ते सवा आमी देवाक भेटोवया. देव तांची मागणी आयकून दी आनी तांकां बरें करून दी. संगतस कुटुंबांत अंतरलेल्या कुटुंबादाराचो उगडास काडून सबार जाणांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां. सोल ऑफ वनिता वास जेकब मीरा रोड. सोल ऑफ गिल्बर्ट सिक्वेरा पेरंपल्ली. 17th डेथ एनिवर्सरी फिलोमेना डिमेल्लो आनेगुड्डे. देवादीन बॅप्टिस्ट रॉड्रिगस आनी कुटुंबांतल्या सरल्ल्यां पासत पेरमुदे तावन मिसाचें बलिदान भेटयलां. देवादीन लिल्ली तावरो पुत्तूर. देवादीन मार्सेलिन पिंटो बेलतंगडी. देवादीन बॅप्टिस्ट रॉड्रिगस आनी सर कुटुंबाचे सरल्ले सांदे पेरमुदे तावन म्हयन्याचो उगडास काडटात. लॉरेन्स मार्सेल वास बेलमान तावन. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी रॉनाल्ड डिसोजा निर्मार्ग तावन. सोल ऑफ लुईस डिसोजा अल्लीपदे तावन. सोल ऑफ ग्रेशियन पिंटो अल्लीपदे तावन. सोल ऑफ रॉबर्ट पिंटो अल्लीपदे तावन. सोल ऑफ फेल्सी सांगतीस गंटल कट्टे तावन. सोल ऑफ जॉस्टन तावरो गंटल कट्टे तावन. सोल्स ऑफ विन्सेंट आनी कार्मेन डिसोजा वकोला तावन. देव आमकां सर्वांक तांची सर पातकां बगसून ससनाचें जिवीत फावो करून दी म्हणून आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. मोगाच्यान आमची सर ते सावन आमच्यो गरजो परत्यान जेजू समोर दवरन दिंबयेर पडोवन त्रिएक देवाचे आशिर्वाद घेवच्या आमकां आमी आयती करया. गावन गायन येद्या वडा सक्रामेंता. येद्या वडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पुर्विल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रिती आधार्या. सलवणवेच्या अस्कत विश्व्यान बावाडताचें बळ दिव्या. जशें बापाक तशें पुताक उल्हासानी स्तुती साव. पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता.
तुका दोगांच्या स्पिरिताक समसमी नावरता आमेन. तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोच्याक बलिदान. स्तुती तुझी गायताव आमी तुरबेन नादान भक्तीन उर्बेन मनान. दयाळ बापय तूं आमचो दिमोग काकूळ वेचीक शेळ्यांक राखसो जातूं राखणो आमचो. सम्या तुझ्या या मंदिरान जमल्या भेटोवच्याक बलिदान. स्तुती तुझी गायताव आमी तुरबेन नादान भक्तीन उर्बेन मना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, प्राजीत काळाचो दुसरो सोमार आज आमी आचरण करना आसां. आयच्या प्रवेश गितांत अशें बरयल्लें आमी वाचता. तूं म्हाका सोडय सर्वेस्परा, म्हजी दया कर. म्हजी पावलां नीट वाटेन घाल्लीं आसात. धर्मसभेंत तुजें नांव वाखाणटा सर्वेस्परा. वैमोगाच्यानो सर्वेस्पर आमकां आमच्या सर वायट विघ्नांतलें सोडयता. ताची दया आमकां तो दाखयता आनी ताच्या वाटेन चलोवंक आमकां आदार दिता. आनी प्रत्येक जावन ह्या मिसाच्या बलिदानांत जेजू आपणाकच आमचें आत्मीक खाण जावन दिता आनी आमकां धैर्य दिता, घटाय दिता. आनी जें कितें मिसांव देवान आमकां दिलां वैयक्तीक रितीन कुटुंबांत हर एक कडेन जें कितें मिसांव देवान आमकां दिलां तें सलिसायन संतोशान जियोंक तो आमकां आदार दिता. तर ह्या मिसाच्या सुरवेर आमची सर तेसावां आमचे इरादे आमची मागणी आमी देवाक समर्पण दिवया. तसो आदार आमी मागया, ताजी घटाय आमी मागया, तसो स्पिरीत आमी मागया आनी संतोशान आनी दादोसकायन आमचें जिवन जियोंक तसो आमकां आदार दिवन दी म्हणून मागया. आतां भावांनो आनी भयणीनो, आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोगसणें आमी मागया. संगी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान तुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संवकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया
काकृत सुमिया काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सुमिया काकृत सुमिया काकृत प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, आत्म्याक नवो जीव दिवच्याक आनी मेळच्याक तूं आमकां कुडीची दंडवण करूंक फरमायताय. पाताक सोडून तुवें मोगान दिल्ल्यो आज्ञा काळजान तावन पाळूंक आमकां अदीक अदीक बोल दी आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तूं आमकां बर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा, तूं व्हरतो आनी भिरांकूळ देव. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळटात तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. आमी पाताक केलें, आमी वायट केलें, आमी खोटेपणान चल्ल्या आनी तुजेर उपराटल्या. तुज्या आज्ञा आनी नियमांतावन आमी पयस सरल्या. तुज्या नांवान आमच्या राया, फुडाऱ्या, पुर्वजां आनी देशाच्या सगळ्या लोकां कडेन उलयल्ले त्या तुज्या सेवका प्रवाद्यांचे उतर आमी आयकूंक ना. सर्वेस्परा, तूं करताय तें सारकें, पूण आमचीं तोंडां आज पर्यंत लजेन बुडल्यांत. जुदाचो लोक, जेरुजलेमाची नागरिकां, सगळीं इस्रायल पोरजां तुका विश्वासघात केल्ल्या खातीर तुवें शिंपडायलाय. त्या देशांनी आसलेलीं सगळीं लागशिल्लीं तशें पयसिल्लीं आमी सगळीं लज भोगतांव. वय सर्वेस्परा, आमची, आमच्या रायांची, आमच्या फुडाऱ्यांची आनी आमच्या पुर्वजांची तोंडां लजेन बुडल्यांत. कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केलें. पूण सर्वेस्पर आमचो देव काकूळट करता आनी भोगसाणें दिता. वय आमी ताचेर उपराटल्या. सर्वेस्परा, आमच्या देवाचें उतर आमी आयकूंक ना. आपल्या सेवका प्रवाद्या उदेशी ताणें दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्परा, आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. सर्वेस्परा, आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार तापिनाका. वेगळी वेगळी तुजी काणवळाय आमकां भेटोंक येवं. आमी पळय बुजवाणे मिने आसांव. सर्वेस्परा, आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. पाव आमकां देवा आमच्या सोडवंदारा. तुज्या नांवाचे व्हडवेके पासत दी आमकां आदार. तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां भोगोस आनी आमकां निवार. सर्वेस्परा, आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. कायद्याचे रुदान पावोन तुजे मुखार. मरणाचे परमाण जाल्ल्याक तुजे व्हड पदवेन निवार. पूण आमी तुजी परजा, तुज्या सरोवाच्यो शेळयो सदांकाळ तुजी स्तुती करतांव. आमचे संततीचे संततीक तुजी मातकार्यां वर्णीत वेतेल्या. सर्वेस्परा, आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी राया. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत.
ससनाक जिवी दिता ती उतरां तुजेच लागीं आसात. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. लुका फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया. हेरांची जडती करिनाकात आनी तुमची जडती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हणून फैसाल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हणून फैसाल जावचें ना. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बोक्साने मेळटले. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितेले. बरत्या मापान दांबून हालोवन आनी बरोवन वमताशें मेजून तुमकां लेसांत घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जो हांव सुवांजेल 6 अध्याय वर्स 63 हांगासर तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत. ससनीक जिवीत दितात ती उतरां तुजेच लागीं आसात. सोम्याची उतरां जिवीत. आमकां सर्वांक मोगाशानो नवें जिवीत जिवंक आशा आसा. स्वतंत्र व्यक्ती जावन आमकां जिवंक आशा आसा. पातका विनय जिवंक आमकां आशा आसा. आनी देव तेंच अपेक्षिता तुजे आनी म्हजे तावन. देवान आमकां ताच्याच सारक्यासो आनी सुरप्यासो जावन रचला. ताचो आत्मो ताणें आमकां दिला आसता तो आमी ताची भुरगीं जाल्ले आमी ताचे बरीच जिये जय, संतोशान जिये जय, दादोसकायान जिये जय म्हूण देव अपेक्षिता. पूण आमच्या पातका वरवीं आमच्या स्वार्था वरवीं सबारपोटी आमी देवाच्या वाटेतावन पयस सरता. जेजू निरंतरी आमकां नवें शिक्षण दिता, नवी शिकोवन दिता. कशें आमी आमचें जीवन वृद्धी करयेत, कशें आमी आमच्या जिवनांत जैत हाडयेत ह्या विशयांत जेजू आमकां निरंतर शिकयतात. आनी आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा, जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया. श्लोकाची उतरां आमी उडास हाडल्यार आमकां कळटा, सर्वेस्पर आमकां आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायना. जर तर देव आमच्या पातका प्रमाणे आमकां शिक्षा दीत जाल्यार आमकां कोणायकी ताचे समोर उबें रावंकी जावचें ना. कित्याक म्हळ्यार आमची पातकां तितलीं आसात. पूण देव बोक्सान्यान भरला, खाकुळतीन भरला. आमी कितलीं पातकां केल्यारय तो आमकां बक्षिता मात्र न्हय, नवें जिवीत जिवंक तो आमकां आदार दिता. आनी तशेंच तुवें आनी हांवें जाय जाय म्हणून आज जेजू आमकां उलो दिता. जशें तुमचो बाप दयाळ, खाकुलदार, बोक्सान्याच्या स्पिरितान भरला, तशेंच तुमी जाय जय. एकामेकाक आमी बक्षी जय, एकामेकाक आदारसून सुदारसून आमी जिये जय. आनी जेजू मुखारसून म्हणटा, हेरांची जडती करिनाकात, त्या दाडा तुमची जडती जावची ना. सबारपोटी आमी आमच्या मोतींत हेरां विशयांत चडीत चिंताव.
हेरां विशयांत आमी न्याय नीत करता, हेरांक आमी खंडन करता, हेरांक देवा समोर रावंक योग्य न्हय म्हणून आमी सांगता, तशें आमी कितेंच करिनाये म्हणून जेजू आज तुका आनी म्हाका उलो दिता. न्याय नीत करची खाली देवाक मात, ती देवाक मात संपी. न्याय नीत करची आमकां देवान तें दिवना हेरां विशयान न्याय नीत करूंक. देखून आमी कोणायची झडती करची न्हय. थोडे फावटी आमी कितें चिंता तें सारकें आसना. देखून देव तुका आनी म्हाका आज उलो दिता, कोणाय विशयांत आमी झडती करिनाये, कोणाय विशयांत आमी न्याय नीत करिनाये. तें सगळें देवाक सोडिल्लें जावन आसा. आमी केवल हर एकल्याक म्हजी भाव भयणी म्हणलें वळखून, हर एकल्याक बगसून माया मोगान जिये जायी. मात्र न्हय कितें आमी हेरांक दिता तेंच आमकां फाटीं मेळटा. जर आमी बरेंपण दिता, खंडीत जावन आमकां बरेंपणूच फाटीं मेळटा. जर आमी वायटच दिता, मोगाच्यान खंडीत जावन वायटच आमकां लाभतलें. देखून जेजूची उतरां आमच्या मोतींत आमी दवरया. हर एका दिसा कितें बरेंपण आमचे तावन करूंक जाता तें करूंक आमी मुखार सरया. आनी जशें देव आमकां उदार मनान सर संगती फावो करता, तशेंच आमी हेरांतय उदार मनान जें कितें आमकां दिवंक जाता दिवंक तें आमी प्रयत्न करी जाय. आयच्या पयल्या वाचपांती दानियल प्रवादी इस्रायल परजे सांगाता मेळोन म्हणटा, देवा तूं कितलो खाकुलदार. आमी इतलीं पातकां केल्यारी, इतलें वायट केल्यारी, आमी खोटेपणान चल्ल्यारी, तुजेर आमी उपराटल्यारी, तुजी आज्ञा आनी नियमां आमी सांडून गेल्यारी तूं आमकां बक्षिताय. तशेंच मोगाच्यानो आमी जाय जाय. जर तर देव आमकां बक्षिता, देव आमकां ताच्या वेंगेंत परत्यान आरायता, तशेंच आमी एकामेकाक मोगांत आराय जाय, बक्षी जाय. आनी अशें आमी जियेल्यार मात्र आमी निजायकी क्रिस्ताचे पटलावदारी म्हणून आमी साक्ष दिवंक शकतले. ना तर आमी सैतानाच्या जाळांत संपळोवन आमचेंच जिवन नाश करून घेतले. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी विशेश तरान मागया. जशें आमचो सर्गीचो बाप दयाळ खाकुलदार मोगान भरलोलो, तशेंच आमी दयाळ खाकुलदार कणवळ्यान भरलेले जावया आनी देवाचे राज ह्या संवसारार प्रसार करूंक मुखार सरया. तसो देव ताच्या बेसावांनी आमकां बरो आनी प्रत्येक जावन ह्या प्राजीत काळा वेळार सडीत मापान मागणे रजार कर्ण, दंडवणी कर्ण, बरेपण कर्ण जिवंक तो आमकां आदार दिवं. आमेन. वेदीसशी बापा येता, अर्पण आमचें करता, स्वीकार तूं कर म्हण परता, बेसांव तुजे माता. सर्वेश परतो आमचो रसनार सस्तेसो. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर ते सावां सोवें मागण्या सोवें सर पदेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेहमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या बापा, आमच्या मागण्याक दयेन खाण दी आनी सर्गींच्या गुटांनी तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मिताय देखून संवसारी वस्तूंक आमी लबदाना जायशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, सरकाणी आनी सर्वते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमचे कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणांचें तूं बोळ मोडताय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळेशे गुण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्यास जेजू देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाखणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोन आमी तुजी ही स्तुती गायता. पवित्र दळबारांचो सवेश परतो. सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सगी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कसमरण सुसूंक वेच्या आदी जेजून आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें. तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नेक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला. जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यबंद बाबा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामूळ पाळेवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मरी देवाचे माये संगती, भाग्यवंत धर्मदुधा आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटून दी. तांच्या संगता
तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता मरिफात त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्ना अनवारांतली पिडेशिडेंतली एकसुरपणांतली आनी निरासपणांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवज काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरोशान केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पळय सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशवर्माने दिका शांती तेनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं, तुमच्या सवय आसूं. माया मोगसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भवनो आनी भयणीनो ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताच्या वोंड्या तुये काळजान म्हज्या भावार्थाच्या पैणार जामोज वडादार. आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमी अर्गां दिवया. सोमी आमचे संगीत सदांच राव. आमच्या सर गरजांनी तूं पाव. पातकाच्यो सर सांखळी तुटोवन स्वतंत्र रितीन आमकां जिवंक आदार दी म्हूण आमी मागया. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या बलिदाना आनी जेवणा वरवीं आमची पातकां धुवन वसों आनी सर्गीच्या गुटांत आमकां वांटो मेळो ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमच्या सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वो सोनेयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणूंक आडवार नाका भुरग्यांक तुज्या सोड नाका. ये जेजू हांव काकूत मागता दितोलय म्हणपाक येता. समजी पातकांक कांटाळता आयच्यान ती
सकळ सांगता